सत्तरींतल्या नगरगांव पंचायत वाठारांत येवपी शेळप बुद्रूक गांवांत फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं नळाक खदळ उदक येता. ह्या गांवांत सुमार 60 घरां आसात. थळावे लोक सांगतात, फाटलीं 10 वर्सां जालीं तांकां राजकारणी तशेंच अधिकाऱ्यां कडल्यान हो प्रस्न सुट्टलो म्हण फकत आश्वासनां मेळत आसा. मात आयज लेगीत हो प्रस्न सुटिल्लो ना. गांवांतले लोक सांगतात, गांवांत खंय सुमार 20% तरी घरांक शौचालय सारकिल्ली सुविधा ना म्हण. त्या खातीर बरेचशे गांवांतले लोक सैमीक विधी खातीर गांवांतल्या व्हळा कडेन वतात. मात अशें नळाक चिखलाचें उदक येता म्हण लोकांक पर्याय नासतनाच व्हळाचें उदक वापरचें पडटा. हें उदक भलायके खातीर माल पडूं येता म्हण थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला. म्हजें नांव देशमिता दशरथ गांवकर. हांवें शिल्पीच्या गांवांत रावता. 20 वर्सां जालीं. 20 वर्सां आमकां 10 वर्सां तरी आतां उदीक खोदूळ येता सामकें. एक वर सकाळीं सोडलें की एक वर अर्दें वर उदीक खोदूळ आसता, परत सांजचें अर्दें वर उदीक खोदूळ आसता. अशें खोदूळ कित्याक म्हणून लागता? ती म्हजी बोरिंगाची मिस्टेक. बोरिंगाची मिस्टेक. आनी फाटल्या 4-5 वर्सां पयलीं तुमच्या गांवांत प्रॉब्लम जाल्लो पळय, गांवांत टॉयलेटी ना आनी उदक सारकें येना, तेज्या उपरांत कितें चेंजीस जाला गांवांत? चेंजीस म्हटल्यार तेंच्यांनी 2 टाके हाडून बसयल्ले थंय आमकां. त्या टाक्याचे तेंच्यांनी आमकां 1 म्हयनो उदीक सोडलें. आनी तेज्या उपरांत तेणी आमकां टँकर धाडटा. आतां सदांच टँकर येता. पयऱ्यान एकदां ते टँकराचें उदक तुमकां पावता? तें आमकां पावता. पिवपाक आमी घेता सगळें जाणां. न्हांवपाक बी हे यूज करता. म्हटल्यार आतां तें उदीक आमकां सामकेंच खोदूळ येता. आनी आतां हे गांवांत टोटल कितले हावसीस आसा अशे एप्रॉक्सिमेटली? हावस म्हणजे 60 आसा. 60. आनी कितले जाणांचे टॉयलेट आसा अशें एप्रॉक्सिमेट? टॉयलेट म्हणजे पयलीं गव्हर्मेंटाचे दिल्ले. टॉयलेट चडशा जाणांक आसा अशें म्हटल्यार आमकां सारकें नक्की खबर ना न्हू कितल्यांक आसा कितल्यांक ना तें. पण उदकाच्या बाबतीन आतां जर सांगपाक गेले जाल्यार तुमी अशें कितें खोदूळ उदक येता तें कोणाक सांगलें बी तुमी? सांगलेलें. हांवें फोटो मारून धाडलेलो जेईक तेंच्या बॉटलीचो. पण तेजे अजून मेरेन काय एक्शन घेवंक ना? अजून तेणी एक्शन घेवंक ना. ते ऑपरेटराक सांगला काय कितें ते बी आमकां खबर ना अजून. तुमकां कितें एश्युरंस अशें दिल्ले तेणे सांगता बी म्हणून? अशें सांगता म्हणून सांगलेलें. हांव श्रीमती फोतिगांव शेळपे गांवांत रावता. 7 वर्सां जालीं. ओके. आमच्या गांवांत उदकाक लागून जायते प्रोग्रेस करूंक करता म्हूण सांगता, पूण करना. आमच्या गांवचो लोक सगळो लोक आमचे गांवचे गांवकर सुद्दां आसा, तेमी जायते लोकांक लागून हें करता, पूण तेमी कांय स्टेप घेयना. सो तेंच्यांनी कितें तरी स्टेप घेवंक जाय. लोकांच्या गांवांत उदक लोकांक त्रास जाता तें पळोवंक जाय तेंच्यांनी न्हू. आमकांय म्हणून वयर उदक पावना. तेका जर सांगलें तो सांगता आमकां उदक कशें पावना, पावतलें म्हूण सांगता. पान उदक 12 पावतलें जाल्यार 12 तो उदक बंद करता. मागीर आमी कितें करपाचें तेंच्यांनी चिंतूंक जाय न्हू. कितलीं वर्सां जालीं तुमकां? म्हाका हांगासर 7 वर्सां जालीं. हांव आतां 3 वर्सां जालीं हांवें नळ घेयला, पूण हे 2 वर्सां तर उदक सारकें पावच ना. कितें म्हणून करपाचें? उदक न्हंयचें उदक येवन पिवचें पडटा. कनेक्शन सगळ्याच्या घरांनी आसा. कनेक्शन सगळ्यांनी. तुमी आतां खोदूळ उदक येता म्हणटा पळय, तें सगळ्यांच्या घरांनी येता? खोदूळ सगळ्यांच्या घरांनी येता. प्रत्येक घराक एक वर उदक खोदूळच येता. ते वेस्ट वयता न्ही, पयशे वेस्ट. ते कितें झाड रोयना न्ही कोण. ताका लागून तेंच्यांनी हें करूंक जाय. तेंच्यांनी स्टेप घेवंक जाय न्हू. तेंच्यांनी चिंतूंक जाय, येवन सर्वे करूंक जाय, पळोवंक जाय. तेन्ना 3-4 वर्सां पयलीं प्रॉब्लम जालो तेंच्या तेंच्यांनी येवन पळयलें. तेजे उपरांत मागीर कोण वासपूस घेयना जालो. गांवांचो लोक कोणा कडेन वयतलो? तेंच्या कडेन वचूंक जाय न्हू. तेंच्यांनी घेवंक जाय स्टेप न्हू कितें. पूण वासपूस घेयना म्हणजे ऑपरेटरान सायबाक सांगूंक जाय. तेंच न्हू. उदीक आमकां ताका सांगलें जाल्यार तो सांगता कितें. तो कॅर घेयना. ताका पडलेलें चुका मेन तो जाग्यार आसना. ताका पडलेलें ना ऑपरेटरान. ती म्हणून कितलें सांगतली? ती सांगता ताका येल्ले पटी सांगता उदक येतलें. पण कांय फायदो ना. आमी पासून सांगता सकाळीं तो घरा कडेन वयर गेला उदक येयना काय म्हणून पळोवपाक. येता मुगो तुका उदक म्हूण तो सांगता. 12 बंद करतलो आतां तो. उदक वयर पावना. ह्या गांवांत सद्या जी कितें उदकाचे प्रॉब्लम जाल्लेले आसा ते आमी जे आतां आमकां कितें म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे आमी आतां त्वरीत एक्शन घेवपाक सोदता. सद्या फास्टान फास्ट आमी जें काम करूंक शकता म्हणटा तें 2 टँकर सद्या धाडटा. आनी अजून घालूंक जाय अंडर JGMय आमी एक स्कीम केल्लेली आसा थंय, पूण ती स्कीम इवन वर्क ऑर्डर इश्यू केल्लेली आसा. पूण प्रॉब्लम जाला की अजून ती सँक्शन जावना, कारण ताका 50% फंड्स हाजे आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे अशें म्हणटा. सो ते जातकूच म्हणजे हे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. अशें सद्या आमी त्वरीत म्हणटा तशें टँकर फाल्यांच्यान टँकर सेंड करता. अल्टरनेट डेली ट्राय करता स्टार्टींग तरी, पूण जाता तितले प्रॉब्लम सॉल्व करपाचे अशुरंस दिला. थँक्यू.